लैंगीक अत्याचार प्रकरणांत सोहमाक 14 दिसांची न्यायालयीन कादय. चिल्ड्रन्स कोर्टाची ऑर्द. आनीक एक चलयेची सोहमा आड कागाळ. 6 कोटी रुपयांचो घोटाळो करून फरार जाल्लो दुबावीत 8 वर्सांनी लागलो पुलिशेच्या हाताक. 2018तल्या प्रकरण. दुबावीत तेलंगणात बाबा जावन बशिल्लो लिपून. असोळडा केप्यां जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातान 22 वर्सांच्या तरणाट्याक मरण. सोंपला तो उत्पल नायक धडे सावड्डेचो. वेगान आयिल्ले गाडयेन घेतलो जीव. म्हादय न्हंयची उदकाची पातळी देंवता. भांडुरा नाल्यांत उदक सामकें उणें. डायव्हर्जनाक लागून पातळी देंवल्या. राजेंद्र केरकाराचो ग्रावंड रिपोर्ट. सिलिंडराचो कोटा वाडोवनूय रेस्टॉरंटवाल्यां मदीं कोफुसांव. रजिस्टर्ड गॅस सिलिंडर वापरतल्यांक रेस्टॉरंटांनी धाडटले सिलिंडर. मंत्री दिगंबर कामतीचें रेस्टॉरंट धनयांक उतर. 1 एप्रिल सावन देशभर जनगणना. पयलेच खेपे डिजिटल सेन्सस. 15 एप्रिल मेरेन भरतले सेल्फ एन्युमरेशन फॉर्मा. 16 तारखे सावन घराघरांनी वचून सर्वे. वागातोर सुरी हल्लो प्रकरणात अटक केल्ल्या मोहम्मद अशरफाची पुलीस कस्टडी आनीक 4 दिसांनी वाडयली. हॉटेल मॅनेजराचे मानेर सुऱ्यान केल्लो हल्लो. बिहारच्या नालंदा जिल्ह्यांतल्या शीतला माता देवळांत चेंगराचेंगरी. 9 सोंपले, कितलेशेच जखमी. पिडितांच्या फामिलींक 6 लाखांची अर्थीक मदत. भारत धरून जगभर इंटरनेट बंद पडपाची शक्यताय. गेर्र चलतना होर्मुझान घातिल्ले केबल तुटपाचो भंय. दर्यांत सुमार 97% जागतीक डाटा. ह्यान फुडें खंयच्याच देशाक मजत करचे ना. धाडस आसल्यार स्ट्रेट ऑफ होर्मुझांतल्यान इंधन मेळोवन दाखया. ब्रिटन सारकेल्या देशांनी आमचे कडल्यान तेल विकतें घेवचें. ट्रंपाची शिटकावणी.